आध्यात्मिक मौल्य आध्यात्मिक मौल्य आध्यात्मिक मौल्य आध्यात्मिक मौल्य आध्यात्मिक मौल्य आध्यात्मिक मौल्य मोगाच्यानो अनेक विषय तुमच्या मुखार काण घेवन सभाते उपरांत हांव आयलां आनी म्हाका हो विशय दोसता की तुमच्या लागीं वांटून काण घेवंक एक मोलादीक मौल्या अदी गरजेची कशी म्हाका दिसता आनी आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांची भेटगी ह्या सेमिस्टरची बुजावणगी म्हणून. पिडेस्तांची भेटगी व सेमिस्टरची बुजावण कसलो विशय गा आज. कितें उलोवंक हांव चिंता, कितें तुमच्या लागीं वांटून हांव चिंता खंडीचो विशय जावन आसा. आजकाल जायते विद्या संस्थे चडलात, जायते शिक्षण वाडलां, जायते आस्पत्री चडल्यात. दाक्तेर एका आस्पत्रेंत शिकून भायर येतात आनी व्हडले व्हडले डॉक्टर आमचे मदें आसात, पूण पिडा ही वाडत आसा. पूण हाका कितें कारण, कितें आमी जाणा जावं पुरो, जाणा जावं पुरो, पूण त्या विशयांत आमी तर्क करचें न्ही. हांव त्या विशयान उलोवंक खुशी व्हरना, पूण हांव उलोवंक खुशी व्हरतां आमी असल्या पिडेस्तांक आस्पत्रेंत आसल्या वेळार ताका आमी भेट दिता. आमच्या संघ संस्थेनी भेट दिता, सांगातास आमी भेट दिता खुद्द खुशेन आनी सांगाता पिडे सांगात आमी रावता, पिडेची आमी सेवा करता आनी पिडेंत आसलेल्यांक आमी सांगात दिता. आनी अशें पिडेस्तांक भेट दिता आसतना सभा संगती म्हजे अनुभव प्रमाणे तुमच्या लागीं वांटून घेवंक हांव खुशी व्हरतां. पयल्या सुवातेर कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार सगळी कावज येतात. हो पिडेसगी खालें जालें खालें जालें खालें जालें खालें जालें, खंय कितें जालें, डाक्टरान कितें सांगलां, खंयच्या आस्पत्रेंत आसा, केदळा वचून जाता, केळें जाता, पास करीचे गी, तशें गी, अशें सभा संगती हांव उलयतां. कितले उपकार पडटात हांव नेना. पूण दुसरें सांगात म्हणून सांगल्यार आमी थंय गेल्ल्या वेळार थंयसर वॉचमॅन आमकां धाडना जाल्यार आमी पाटी येता आतां राखून ताका भेट दिता. आनी तिसरें सांगात म्हणून सांगल्यार थंय गेल्ल्यार कुठले ते नंबर मेळ्ळ्यार कुठले बागलार मारच्या बदलाक बागेल सीदा उक्तें घालून भितर वयता. भितर दाक्तेर आसा गी, पेशंटाक डिस्टर्ब जाता गी, वा भितर काय ड्रेसींग चलता गी, भितर कितें नाका इंजेक्शन दिता गी, कांयच पडून वचना आमकां. आमी सीदा बागेल कितें केलें गेल्यांच आनी घालें जालें तुका कित्याक आस्पत्रेंत आसा अशें एका तराची खावज जर्नी आमी तेजे मुखार घालता. ती आनी सगळें सांगूनच आसात. एकलो आयलो सांगून गेली, दुसरो आयलो परतून रिपीट केलें, तिसरो आयलो ताका सांगलें, चवथे आयलें ताकाय सांगलें. 25 जाणां दिसा भेट दिल्यार 25 जाणां 25 फावटी रिपीट करता रावाजी. आपणाक कितें जालें, चिंत्या एक्सिडेंट जालें म्हूण चिंत्या. येता आसतना हांव बायकार वयतलो, थंयसर म्हाका एक मुखार रिक्षा आडायली आनी थंयसर कितें घडलें तें पुरो सांगूंक आसा. 25 जाणांकी सांगूंक आसा, 25 जाणांनी विचारूंक आसा. म्हजें सवाल इतलेंच की आमी एका पिडेस्ताक भेट दिवंक वयता आसतना, आमी एका पिडेस्ताची भेट करता आसतना आमी त्या मनशाक कितें जाण विचारूंक वयता आमगे. म्हाका दिसता आमी वेची गरज ना. पिडेस्त तो पिडेस्त, एक्सिडेंट जाला तें आमकां गोत आसा, देखून आमी ताका भेट दिवंक वयता. देखून संगती थोड्यो आमच्या मनान दवरी जाय की पयल्या सुवातेर हांव कोणाक भेट दिवंक येता, हांव पिडेस्ताक ताजी तनकी करून रिपोर्ट बरोवंक वचना. पुलीस स्टेशनाक ऑर दुसऱ्या समाजसेवेक तनकी करून रिपोर्ट बरोवंक हांव वचना. दुसऱ्या सुवातेर ताजे विशीं विचारन म्हज्यान कांय करूंक जायना, वखद दिवंक जायना, दुसऱ्या आस्पत्रेक वच म्हणून जायना. आनी हांव दाक्तेर न्ही म्हणटा हांव फकत एक पेशंटाक पळोवंक गेलां, जावं बरो म्हजो इश्ट, जावं म्हजी इश्टीण, जावं म्हजो कुटुंबाचो, जावं म्हजो सोयरो वळखीचो कोणूय जावं आमी भेटता. पूण ताजी पट्टी काणी घेवन तुका कितें जालें, खंयच्या वेळार कितें जालें, कोण आयिल्लें, सुण्या आडायलें गी, दुकोर आडायलो गी, आनी कित्या लागून तूं पडलोय, रिक्षा आडायलो गी, रिक्षा ड्रायव्हर आजकाल तशेंच आजकाल कोळयाळ्यांत आनी हर एक रिक्षा ड्रायव्हर वाट दिसना इल्लें पुरपुरचें. म्हाका दिसता हें एका पेशंटाक भेट करचें आनी त्या खातीर असले संगती उलोवचें सारकें न्हय. कित्याक पेशंटाक जाय ताका इल्लें समाधान, ताका इल्लें रेस्ट काडची. ताच्या जिणेंत वावर नासलें आतां ताका इल्लेंशें समाधान जायचें. हें समाधान मेळच्या खातीर ताका कितें घडलां आनी थंयसर ताका इल्लें विशय काडची व्हरतो. आमी तांकां वचून डिस्टर्ब करचें न्ही, ताजो वेळ पाड करचो न्ही, तांकां बरें जावंक आमी बरें मन दाखयत जाय. तर कितें करयेत तर पट्टी आमी विसरची नाका. कितें घडलें, कितें जालें, जालें तें जालें, आतांचें मुकलें.
म्हणटा आसतना हांवें म्हणचें की आमी एका पिडेसा भेट दिता आसतना आमी एक पयले नर्सा सांगा जाय हांवें ताका भेट दिवं की म्हणून ताणें ना म्हणून सांगलें हांवें भेट दिवं नजो जायत म्हणून सांगल्यार म्हाका ती केशे तिका व्हरून पावय तिच्या लागीं व्हरून पावयता की ताच्या लागीं व्हरून पावयता की थंय वचून पावयता की ताणें वसा म्हणून सांगल्यार थंय वचून पयले टाक टाक करून बागेर उदकें करी जाय आनी भितरलो आवाज आयका जाय ये म्हणून सांगल्यार मात्र बागेर उदकें करी जाय 4 फावटी मारून उदकें करना जाल्यार लो उदकें करना सकाळ डिस्टर्ब जालें पळय जाय कित्याक ते पेशंट न्हिदून आसता तांकां उठोवचें नाका आमी कित्याक तांकां वखदाच्या बळान न्हीद येता वखद थंय चलोन आसा ते कुडी भितर दुसरें कितें घडोन आसा त्या वखदा उद्देशी देखून आमी ताका डिस्टर्ब करूं नजो न्हिदिल्ल्यांक उठोवं नजो आनी वयता आसतना 10-12-15 जाणां सांगात वयचे न्ही कोणें गरज आसा आनी मात्र वचून भेट दिवची आनी तांकां बरें मागून जाय दुसरें म्हणून सांगल्यार थंय वयता आसतना व्हडलीं व्हडलीं फळां खावचे बोंडे आनी हेर वस्तू म्हाका दिसता सक्कट दाखतेर हे मानूक आनी घेनात घरा आसतना आमी कांय व्हरनातले हांव आस्पत्रेक वता आसतना इतलीं फळां इतले बोंडेचें उदक तें व्हरता म्हाका दिसता गरज ना कित्याक म्हणून सांगल्यार तांकां त्या वेळार मस्त खावची म्हूण तुमी चिंता जाल्यार आनी घरा आयले उपरांत तांकां दियात घरा बसून जाय जाल्यार खावंक दियात कित्याक थंय जेवण कितें डाक्टर प्रिस्क्रायब करता तें मात्र तांकां ती जाय व्हरतू आमचें एडिशनल आनी कितें दिलें जाल्यार एकाक 2 जाय जाल्यार आमकां कळनासतना ताका मारे जायत थंयसर बोंडे मस्त दिले आनी कितें खावंक दिलें आनी ताका कितें पिवंक दिलें मागीर डायबिटीस वाडली जाल्यार शुगर वाडली जाल्यार हुशार आसलें तें आतां डायबिटीस पेशंट खंय कित्याक आमी व्हेल्ल्या वस्तू न्ही व्हडली फुलांय व्हरचें नाका एक फूल व्हेल्यार पावता गरजेक मात्र जाय जाल्यार तें व्हरनातल्यार भोव बरें आनी कितें करीत जाय थंयसर वयता आसतना आमी जेजू कसो एका घरांत गेलो तांकां वेता आसतना ताका पळयल्यार शिमांश सुमायक बरी भलायकी मेळ्ळी की जाकेवाक नवें जिवीत मेळ्ळें की पिडेस्तांक बरी भलायकी मेळ्ळी की त्याच प्रमाणे आमी त्या पिडेस्तांक भेट दिवंक जाय आमी वेचें ताजे विशीं खबरो विचारूंक न्ही ताजे लागून आमच्या काणी सांगचें न्ही तर आमी म्हणटा हांवें आयकलां आसा तुका असली पिडा की म्हज्या शेजारा बापूच्या घरा मावशेच्या घरा असलीच पिडा आसली आनी ती मरण पावली ह्या पेशंटाक तूं सांगनाका नाका देखून हांवें म्हणचें तूं त्या पेशंटाक त्या पिडेस्ताक भेट दिताय की न्हय ताका मरणाची सिमिस्त्रेची बुजवण दिवंक येताय कित्याक म्हणून सांगल्यार कोण मेली म्हणटा आसतना तांकां एका तरेचें बेन दिसून पुरो तांची ते कावजी निघालून तूं फाटीं येताय ताच्या बदलाक तुवें असलो विचार वेळ पाडपाच्या बदलाक इलोस वेळ राव वगेच राव मावून राव जाता जाल्यार तुका बरी भलायकी दिवंक कळना जाल्यार तूं थंय वचून हांवें तुवें सांगात एक तेर्स म्हणून ती विचार दैविका कुडी तुजो तेर्स करणे तिका ताजे वयची बऱ्यापण व्हरतो परतून विचार पूण जरी तर ती उलयता जाल्यार पेशंट उलयता जाल्यार तांकां सांग मस्त उलयनाका इल्लेशें उलय तुवें गूण जाय जाय घरा ये मागीर आमी उलोवया मग हांगच्यान खंडी जावन आमी दाखतेर चड आमी तांकां बरें जावंक बेगीन जावंक आमी आदार दिवेत म्हणजे एकलो पेशंट असो आसलो की ताका हर एक दाखतर सांगलें की तूं वांचेनाय तूं मरताय तूं वाचनाय तूं मरताय देखून निमाणे एकल्यान सांगलें की तूं त्या दाखतरले वच आनी खंडीत तूं जी येतलो म्हणून तुका लांब पावक मेळटलें आनी ताणें कितें केलें त्या दाखतर लागीं गेलो दाखतर लागीं गेलो दाखतराक वता आसलें वो लांब हांव जी येना पूण ताची संवय आसली बसल्या कुडले ताणें सुरू केलें की आरे तूं पेशंट बरें दिसनाय सोबीत दिसताय आनी इतलो बरो हुशार दिसता की तूं म्हाका दिसता तुजी 60% पिडा गूण जाला 40% आसा तूं एक 2-3 पिड्यांक हांगासर ये तुजी पिडा पुरा गूण जाता तुका वखद हांव दिवचो ना ताका बरें दिसलें कुडीक इतलें बरें दिसलें की आत्म्याक इतलें बरें दिसलें की मतीक इतलें बरें दिसलें की आध्यात्मीक रितीन ताणें मानूंक गेलें थोडे दीस उपरांत परतून गेलो वचून म्हणटा दाखतर तूं इतलो बरो दिसता आतां वस्तू गूण जालें 70% गूण जालें 70% यू आर हील्ड म्हणटा ताचे उपरांत तिसऱ्या फावटी 80% 90% जाल्या उपरांत तोच म्हणलो वचून दाखतर हांव संपूर्ण बरो जाला वखद ताणें दिवंक ना बरी उतरां आमी दी जाय बरी उतरां दी जाय बुजवण दी जाय त्या मनशाक बरो जातलो म्हणून विश्वास दी जाय आनी मागणी करी जाय ताच्या खातीर मागचें भोव थोड्यांनी आमी हेऱ्या कडेन सांगता आमी ताच्या खातीर माग हाज्या खातीर माग म्हणून पूण ताजे सांगत रावून एक दैविका खंयचो तेर्स इल्लेशें भक्ती मागणें
देवाचें उतर वाचून ताका सांगून हाडलें जेजू पिडेसान गुण करता. केप्या कुड्ड्या मोन्या थोंट्या बेऱ्यांक कोडकारांक समेसान जेजून गुण केलात आनी तो जेजू तुकाय गुण करता. आनी जेजून सांगलां ताचें उतर आयकाशी जाल्यार तें उतर तुवें आसा जाल्यार तूं कितेंय माग तुका तें मेळटलें. म्हणटा आसतना मोगाच्यान खंडीत जावन आमी पिडेस्ता भेट दिता आसतना ताजे विशयान कितें घडलें म्हणून आनी ताका नाना तरेचे बे हाडटा तसले काणयो ताका सांगूंक न्हय. तो मेलो हो मेलो ताका तशी पिडा ही अशी पिडा आस्पत्रेक तशेंच आनी नर्सीस तशेंच डाक्टर बरे नात हें पुरो उलोवचे बदलाक थंयसर म्हाका दिसता आमी वचून ताणें सांगता वगीच मावून पड रावन सांगलें तूं विशय कर हांव एक मागणें करतां तुजे खातीर समेस पिडेस्ता खातीर सांगून एक तेर्स केलो जाल्यार इल्लें मागणें म्हणलें जाल्यार ना जाल्यार खंडीत जावन आमी कितेंच बरें करना त्या पिडेस्ता एक पिड्या सावन आनी पिड्या आमी लोटून घालता आनी अशें पिड्या भरून ताका बेगीनच आस्पत्रेंत भायर येवंक जायना. पूण आमी वेता ताची पिड्या सोडोवंक देखून ताका बेगी भलायकी फाटी मेळची ना. देखून एकच उलोव तुमकां समेस्तांक सबार दिसान दोसच्या ह्या म्हज्या विशयाचेर ह्या विशयाचेर हांव तुमच्या लागीं उलोवंक खुशी वता. पिडेस्तांक भेट दिता आसतना तांचे विशीं कांयच विचारनाकात कितें घडलें विचारनाकात सांगता जाल्यार आयका पूण ताका सांगात पुरो तुवें सांगिल्लें समजलां हांव पूण बरो जावन हो बरी जावन तूं आयल्या उपरांत मागीर घरा बसून आमी उलोवया आतां तूं बरें जा बरो जा एक खण तेर्स तुजे खातीर भेटयता एक तेर्स भेटयता इल्लें मागणें करता इल्लें देवाचें तर वाचता तें केल्यार भोव बरें कशें म्हाका दिसता. आनी अशें केल्यार ती कामात बुजवणें आमकांय भेट दिवंक गेल्यार बरेंपण पडटा. आनी जेजू गेल्ल्या वेळार थंयसर समेस्तां बरी भलायकी मेळ्ळी आनी हें पळोवच्या हेर लोकांक कितें जनरल वॉर्डांत आसलें तांकांय बरें जायत आनी देवाची कृपा देंवून येवन तांकां बेगीनच भलायकी मेळात. तुमकां समेस्तांक पिडेस्तांक भेट दिता आसतना व्हडल्यो वस्तू व्हरा म्हूण सांगना तेजे काणी आयका म्हूण सांगना पूण वसात सोम्याक काण घेवन वसात सोम्याचो हात सोम्याचें उतर सोम्याचो स्पिरीट काण घेवन वसात आनी सोम्यान कितें केलें तें करन एका पिडेस्तांक भेट दिवंक हांव तुमकां सर बरें मागता. आनी सर बद्दल देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मा तुमकां समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.